소주다 너지라 손을 뻗어지 몸이 쏠라 소주다 너지라 손을 뻗어지 부수하는 사소이죠 엄청이 왕치파보다 Cipoti semuda Usulan sasunijo Antoni wamcifa buda Someristan lagi abuda Apna cipoti semuda Bumi surah sunsulita Tachira sole mogachi Bumi surah sunsulita Tachira sole mogachi बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं प्रितीच्या बाबा भयणीनो मिनीनो जेजूचे पोरवेक तयारी करतना आयज नव्यानाचो 7वो दीस आनी आयच्या ह्या नव्यानाचो विशय कातोलीक पोबेत सभेच्या एकचारांतली कोरसोळ्यांत तांकां नव्यान हाडूंक आमचेशी राव आमी सगळीं क्रिस्ताचे सांदे जेजूची कूड आमी बांदतां आनी ताच्याच वावराक कान मारतां पवित्र सभा आमची फामील आमी सगळीं हे फामिलीचे वांगडी तरी थोडी आमची बाबा भयणां नेणारपणान तशेंच कांय निभा दिवंक आपल्या खासगी कारणाक लागून आनी कातोलीक पोबेत सभेची शिकवण मांडून घेनासतना जेजूच्या हिणांतलीं पयस गेल्यात आयज आमी तांचे पासत मागोंक तांकां समजूंक तांचेर फॉर्मळ मारिना जावं पूण तांकां आनी आमकांय कृपा मागूंक आयल्या बापा ती सगळीं एक जावं हें जेजूचें मागणें आमचें करुया आनी पवित्र सभेच्या एकचारांतली कोडसोरून गेल्यान तांकां पोत्तून हाडूंक हे मिसान आमकां जाणवाय आनी कृपा मागुया नापुरबायच्या बाबा भयणानो कांय बरे भाशेन ह्या सुरवातीच्या उतरांतल्यान जो विशय आमी नियाळूंक आयल्या त्या विशयाचो संक्षेप दिला कित्याक लागून हे आमचेच कातोलीक फामिलीची बाबा भयणां कारणां दिवन तातूंतली ती कोड सोडली आनी आमचे जबाबदारी कितें आमी समजूंक ताचेर फॉर्मर मारिना जावं आतां आमची वागणूक ताचे सगळें कशी जावपाक जाय हाचेर लक्ष घातलां हेच कितें मनांत दवरून हीच आमकां दोड्याकल्या कृपा मागता आसतना घडये जायत थोडे फावटी आमी तांचे सगळें धाडून जाल्या पुणें ताका कारणां आसूं ना आसूं पवित्र सभेची सारकी शिकवण मानून घेनासतना घडये ती कोर्स सोडली घडये ती चुकली ती घडये आपूण सारकी आसात म्हणून समजली पूण आमची वागणूक थोडे फावटी घडये चुकीची जाली दूख धरून असल्या पातकांचे बोगसोने मागुया आओ पातकी सर्वपदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा मेळून म्हजो गुन्हे उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी मनान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत मागीर सगळ्याच वारणारेक सगळ्या योजकांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्वपदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन सोम्या
प्रार्थुया. आमच्यो गरजो मागणेंतीन वास आमी देवा मुखार हाडुया. जें कितें आमी मागूंक आयल्या ते मेनीन जेजूच्याच हातांतल्यान बापाक उबारुया. तशेंच क्रांत, वानेली आनी माडेल ह्या भावाच्या वाड्यांतल्या जी आज मांडावळ करतात त्या वाड्यांतल्या भावां भयणां खातीर मागुया. सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, आमचो भावार्थ बरवासो आनीक मोग चोडय आनीक तुवें बासायलाय तें सोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. आमी मागतांव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवन पावलून कोलोस्कारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचो. बाबा भयणीनो, जेजू क्रिस्ताक तुमचो सोमी कसो तुमी घेतला म्हणटोच ताच्या एकवटान जियेयात. तुमची पालां ताचे भितर खोल खोल रिगोयात. ताचेर तुमचें जिवीत बांदता आनी तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमच्या भावार्थान ओदीक गोट रावात आनी एकदम दिनवाशी जायात. मनशाच्या पोळक्या शाणेपणान तुमकां फसोवन कोणेच तुमकां आपल्या ताब्यांत कोरिना जावंक चतूर रावात. असलें शाणेपण मनशाचे परंपराचे आनी संवसाराच्या मूळ तत्वा प्रमाणे जायत, पूण क्रिस्ता प्रमाणे न्हय ताच्या मनशा स्वयंबांत देवपणाची सोगली बोरती आसा आनी हे ताचे बोरतेन तुमी भागीदारां. सगल्या पदव्याचे आनी अधिकाऱ्याचे तो मस्तक. ताचे सवें तुमची सुनोत जाल्या. ही सुनोत मनशाच्या हातांत केल्ली न्हय, पूण तुमच्या पातकी स्वयंबाची पुरी हिरवोनी. क्रिस्ताची सुनोत म्हणल्यार ही: तुमकां पवित्र स्नान मेळ्ळें तेन्ना तुमकां क्रिस्ता बरोबर निकिपिली आनी त्याच बरोबर ताचे सवें तुमकां पुनर्जीवनपण केली. कित्याक ताका मरणांतलो पुनर्जीवन केलो त्या देवाचे पदवेचेर तुमी भावार्थ दवरलो. तुमच्या अपराधाक लागून आनी सुनोत करूंक नासलोले कुडी पासत तुमी मेल्ल्यांत, पूण आतां ताणें तुमकां ताचे बरोबर पुनर्जीवन केल्यांत आनी सगळीं आमची पातकां बक्षिल्यांत. सुमोर्ती प्रमाणे आमचेर आड आसले ते रिणाचे लेखपत ताचे काडून उडयले आनी कुर्सार किलावून ते नाच केले. आनी अशे पदव्यांक आनी अधिकाऱ्यांक ताणें हारयली आनी आपल्या जोयत्याच्या परिवर्तनान व्हरून संवसारा मुखार तांकां दाखयली. देवाचें उतर हें: जबाब: सोमेस्ताक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. जबाब: सोमेस्ताक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. देवा म्हज्या राजा, हांव तुजी वडवी गायता. सदांकाळ तुजें नांव वखणटा, दिसान दीस तुका दिनवासता आनी थांबून आसतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. जबाब: सोमेस्ताक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. सोर्वेस्पोर कितलो कोणवालो आनी माये मोगाचो.
ताचो राग सट करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाल. सोमेस्ताक सोर्वेस्पोर कितलो बरो, सगल्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब: सोमेस्ताक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. तुवें रोचलाय तें सगळें तुका दिनवासूं सोर्वेस्परा. तुजे बोग तुजे वंदन करूं, तुजे राजवटीची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी पोरगोट करूं. जबाब: सोमेस्ताक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. उद्गार. उद्गाराक सगळो तुमी रावया. उद्गार गीत B8 पेज 24 आमी पयलो आनी दुसरो श्लोक गायतले. Servispora, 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 Gesù Papa ci utoku, to Jehovah ci kosa. Gesù karunia bersatu, Engkau Bapa Syibawunya. Servispora, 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 सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. चुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. आपले दोळे सरकाक लावून जेजून म्हळें, बापा, हांव मागणें करतां तें हाचेच पासत न्हय, तर हाच्या उतरा वरवीं म्हजेर विस्वास दवरतलीं त्यावूय मनशां पासत. ती सगळीं एक जावं. तूं बापा म्हजें सवें आसाय आनी हांव तुजें सवें आसा. तेच भाशेन तिवूय आमचें सवें एक जावं. आनी अशें तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसार विस्वास दवरूं. आमी एक, तशी तिवूय एक जावचे खातीर तुवें म्हाका दिल्या ती मोहिमा हांवें तांकां दिल्या. हांव तांचें सवें आनी तूं म्हजें सवें, अशीं ती सुपूर्णायेन एक जावं. आनी तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण आनी असो तुवें म्हजो मोग केलाय तसोच तुवें तांचोय मोग केलाय म्हूण संवसार ओळखून घेवं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. अपुरबायच्या बाबा मुनानो, देव बिरांदीचें घोराणें तें आवय बापूय आनी तेका भुरगीं. आवयन बापायन आपल्या भुरग्यांक भुरगेंचपणांत पावन देव बिरांद शिकयल्ली. आवय सदां न्हय पूण जायते फावटी अशीच मिसाक पासून वचपी. घरांत तेच मागणें चुकोन आसलेलें. आनी हे भाशेन आमच्या जे भाशेन साद्या घोराब्यांनी आमी जे भाशेन देवाचे बिरांतीन आमी वाडटा, जे भाशेन आमी आमचे पवित्र सभेचे शिकवण आमी मानून घेता, जे कितें आमचे पवित्र सभेचे धर्माचे कायदे आसात ते आमी पाळटा, संस्कार आमी भुरग्यांक दिता, शिकयता, तशें हेवूय घरांनी भावार्थान वाडटाले. हांवें बापायन आपल्या भुरग्यांक बातिस्म दिलो, कुमन्यावन घेतलो तांणी, क्रिस्म दिलो तांकां. आनी भुरगीं व्हडलीं जातच अकस्मात तांचो बापूय सोंपलो. बापूय सोंपले उपरांत हें भुरग्यांचें जिवीत तशेंच चालूच उरलें. तांची व्हडली धूव काजार जाली आनी काजार जावन ती भायर गेली आपल्या घोवा सांगाताक आनी थंयसर तिणें आपलो फुडार चालू केलो. व तांचो दुसरो पूत तो तरणाटे पिरायेर आसलेलो एका चेडवाच्या मोगान पडलो. कांय थोडी वर्सां तांचो मोग तसोच चलतालो, पूण अकस्मात त्या चेड्याक गमून आयलें की आपली अकोल आनी एकल्या कोणाच्या चेड्याच्या संबंदांत आसा म्हणून. जे मेरेन ताका ही खबर कळना पडे हो भुरगो बाबडो तुटलो.
आपल्यान हे व्हंकलेक विस्वाशी रावलो, ह्या व्हंकले सगळे म्हजो संवसार करूंक हांव चिंततालो, ह्या व्हंकले सगळे म्हजो फुडार बांदलेलो आसलेलो, जाल्यार हे व्हंकलेन आपलें अशें केलें म्हणून ताका तो घात जालो. ही वेंट इन टू डिप्रेशन म्हणलेले भाशेन. तरणाट्यांच्या जमेंत आसलेलो, थंयसरल्या पाद्री कडेन पासून उलोवन अशें तशें भासाभास जावन तो बाबडो आपणा सगळें कितें घडलां ताचे विशीं जाबाब सोदतालो. जाबाब ताका मेळना जालो. खंय तरी आनी कोण तरी ताच्या जिवितांत भितर सरलो आनी कोणें ताका दिसलें तातूंत कितें तरी अदीक बरेंपण आसा. आनी असो सवकास त्या मनशाच्या त्या इश्टाचे सांगण्यान जातूंतल्यान कोणें देवाच्या उतराचें चड ताचे कडेन मनांत रीग रंग लागलें आसतलें पवित्र सभेंतलो कोडसरूंक लागलो. हे ताचे मांयक पयलो इल्लो सुमार मेवलेलो. थोड्यो वस्तू मांय कडेन उलयता आसतना विचार कितें घालता आसतना मांयक इल्लो दुबाव पडलेलो. मांय अशी तशी चिंतेत जाली. कांय फावटी मांय ताचे लागीं अशी विचारताली, बाबा कितें जालें, अशें तूं म्हाका कित्याक विचारता, अशें तुजें चिंतप कितें कशें धांवलें. थोडे फावटी जाबाब दिनासलेलो. एका दिसाक अकस्मात ऑल्तोरिल्यो इमाज्योच देंवयल्यो. हे सारकें ना म्हणपाक लागलो. हे तुमी घेवन बसल्यात तें कितें काय म्हणपाक लागलो. सांग म्हाका म्हणपाक लागलो, देवान हूंय बरयलेलें आसा की इमाजीची पुजा करची म्हणून. ही आयडल वर्शीप म्हणपाक लागलो थंयसर. मांयचें काळीज मातशें दुखलें, कित्याक तिचे भाशेन तिचो समज हे बाबतींत दुसरो आसलेलो. सांगूंक समजायताली बाबडी आपल्या चेडे, बाबा तहें न्हू तें, हे आमचे पवित्र सभेची शिकवणटी, आमी पुजा करिनात तांची, पूण ती आमचे दोळे मुखार आसतात. ना, पवित्र पुस्तकार हूंय बरयलेलें आसा तर अशें कशें जावचें तर तें समजना. मागीर दोगांय घरांत रावतात म्हणटच दुसरी दुवा आसा ती धाकटी म्हणटच, चड चडवड नाका म्हणटच पुताचें सांगणें कान दिलो. तशेंच पासेंस 2-3-4 वर्सां भितर अशेंच जिवीत चलतले कडेन पूत काजार जालो. तेवूय चेडे कातोलीक धर्मांतले भायर सरलेलेच. म्हणटच काजार जावन ती कुशीन सेपारात गेली. तो आपले बायले सांगाताक दुसरे कडेन तो रावपाक लागलो. तो काजार जायना फुड्यान मायन परतून हाडल्यो आपणाचें कितें आसलेलें तें. कित्याक तिचो भावार्थ एके भाशेन लुडत्याचेर म्हणून न्ही, पूण तिचो भावार्थ हातूंत कितें सगळें वाडलोले कडेन तो गोट आसलेलो. पूण आपल्याच्या पुताच्या सांगण्याक, पुताच्या सगळें कितें घडलां ताचे बाबडेन डिप्रेशनान जाला. पुताक आपणान कित्याक अशें कितें चिंतून तिणें तें आयकून केलेलें. पूण जेन्ना काजार जावन पूत जेन्ना आपणाच्या मांयचे खबरेक आयलो आपले बायलेक घेवन, तेन्ना परतून हे वयर सरलां तें पळोवन अदीक चिडलो, रागार जालो थंयसर. एके भाशेन मांयचे कांय उजत करपाक लागलो. मायन आनी कांयच ताका चड सांगूंक ना. म्हळें, बाबा तो ह्या घरांत रावता आसतना हांवें तुजें आयकल्लें आनी तुका जाय ते भाशेन हांवें करूंक तुका दिल्लें. पूण हांवें म्हजो भावार्थ तूं सांगता ते भाशेन हांवें तो चलोवंक दिवंक ना. जे भाशेन पवित्र आत्म्याच्या हातूंत म्हजो भावार्थ आसा ते भाशेन हांव तो भावार्थ जियेलो. आतां तूं काजार जाला न्हू, तूं आतां तुज्या घरकान्नी सांगाताक रावता न्हू, तूं राव तुजे भाशेन. म्हाका म्हज्या घरांत म्हजे भाशेन रावूं दी. म्हाका म्हज्या घरांत म्हज्या भावार्था भाशेन कितें आसा ते भाशेन तें आसूं दी. हांव मरो पर्यंत बाबा हें आसूं दी अशेंच. हांव मेल्या उपरांत तुका कितें करपाक जाय ह्या घराचें तूं तें कर. पूण मरो पर्यंत म्हाका जे भाशेन हांव वाडलां, म्हाका जे भाशेन म्हजो भावार्थ जाला ते भाशेन म्हाका जियें दी. म्हणटच जें आसा तें आसूं दी. तें आसा म्हणून जर तुका आडकोट जाता तुजी मांयची खबर घेवपाक जाल्यार हांव तेवूय सोंसतली. पूत तोच रावलो आनी मांयचे लागीं आनी चड उजत करूंक ना. आजून पासून मोगाच्या बाबा भयणानू तें अशेंच चलता. माय बाबडे आपल्या घरा आपले दुयेंसां घातात, ते शिंकता थंयसर भितर जियेता जाल्यार पूत काजार जाला, कुशीन गेला, मांयचे खबरेक वचना अशें म्हणून पळयता मांयचे खबरेक, मांयची खबर घेता, मांय तशी रावता. पूण ह्या वस्तूंनी मेतेर जायना. मोगाच्या भावा भयणांनो, आज तुमी हो विचून काडलेलो विशय म्हज्या 25 वर्साच्या याज्ञीक जिवितांत म्हज्यान म्हणूं येता. पयलेच फावटी हांव नियाळ करता कसो. चडशे फिरगोजांनी आमी जे नियाळ करता विशयांचेर ते सदांच्याच विशयाक म्हणल्या भाशेन मोग, बोगसणे, एकचार आनी कितें म्हणून हे विशय मातशे सेन्सिटीव. हे विशयाचेर नियाळ करतलो जाल्यार मातशें कितें उत्साहबळ जायी तें भिरांत दिसता. पूण आमकां उत्साहबळ जालोली नाका. आमकां सदांचेंच सांगलेलें जाय, सदांचेंच. सांगलें तें आयकलें, गेलें, जालें. जिवीत बदलपाचें, विचार करपाचें, कितें अशें जर येयलें जाल्यार मातशें उत्साहबळ जाता.
आनी हो विशय उचांबळाय कोत्ता. कित्याक ह्या विशयाचो तर नियाळ करीत जाल्यार आमकां थोड्या खंय कितें तरी कशें जातलें लागतलें कशें. आनी ते पासून मोगाच्या भावा भयणो नियाळ करता आसतना म्हाका पयलो विचार आयलो, हू आर दोज कॅथलिक्स दोज हॅव गॉन एकचारांतली पवित्र सभेच्या एकचारांत भायर सरल्यांत ती आमचींच असल्याच घराण्यांतली. बारीक तर आमी नियाळ करून पळयले जाल्यार सम ऑफ देम वर द स्ट्रॉंग पिलर्स ऑफ द चर्च. थोडे कडेन मॉडरेटर आहले, थोडे कडेन कॉन्फरर आहले, कोण प्रेसिडेंट कडेन आहलेलो जायत, थोडे कडेन कोण कॅटेकिस्ट आहलेले, थोरणाटे फिगोचे रेवळलेले, फिगोरीचे आमी खांबे म्हणटाले ते. जाल्यार अकस्मात जालें कितें काय, जाता कितें काय, हाचो जबाब सोदूंक म्हूण आमी येवंक ना. पूण एक सोत ओळखून घेवपाक आयल्यान. पूण जेन्ना आमी कातोलीक एकचारांतली भायर सरलेल्या भावां भयणाचो तो आमी हुस्को दाखयता तेन्ना आमचीच ती, आमचेच पवित्र सभेचे वांगड्यान ती. आनी ते पासून मोगाच्या भावा भयणांनो तांचो धर्म, मुळावो शिकवण कितें म्हणटात आमी, ती वेगळी न्हय, ती एकूच. तांचोय भावार्थ एकाच देवाचेर, जेजूचेर, देवाच्या उतराचेर, जेजूचे सोडवणेचेर. बारीकसाणेन सोबे पळयलें जाल्यार सायबीन बाई कडेन आमी मानिनात म्हणटात न्ही, तें ताचें चुकीचें जाता खरें म्हणल्यार तांचे शिकवणे प्रमाणे. पूण जेजू सोडवणदार हे तांचें मूळ, तेतूंतलीच ती. बट ह्याच आमच्या भावां भयणां सगळे आज आमचो हुस्को दाखयता आसतना आनी तांचे पासून आमी मागता आसतना आनी म्हाका बरें दिसलें सुरवातेच्या उतरांनी आमी म्हणलें आमच्याय पासून मागुया. कित्याक आमी सगळीं एकेच फामिलीची, एकेच जेजूचे गुदाड कुडींतले आमी एकेच फामिलीचे सांदे म्हणटच तिवूय आमची भावां भयणां वेगळे भाशेन कुडीचे सांदे ओळखून घेवन हो आमी नियाळ करता आसतना मिनीन जेजू सोडवणदार आमचो, देव आमचो, आस्कारी आमचो कितें शिकयता काय आमकां. आमच्या देवाच्या उतरांतल्यान आमी पळयता देवाचो जेजूचो हुस्को जाता. हे मागणें द प्रेयर जे जुवाच्या वर्तमानांत आमकां मेळटा तें जे जेजू आपल्या शिसां खातीर करता तें मागणें तें फकत शिसां खातीरूच उरना, थिंगाच तें बंद जायना, तें पळय मुखार वयता. आनी तो म्हणटा सायबा मागता तो हांचेच पासून हांव मागिना, पूण हांच्या उतरा वेल्यान जागा म्हजी ओळख पावतली, हांचे उतर जी कोण आयकतली तांचेय पासून हांव मागता. म्हणटच हुस्को देवाचो आख्या मनशा कुळा खातीर, आख्या मनीसपणा खातीर जो आसा तो उक्तो जाता. आनी हो हुस्को उक्तो जाता आसतना आज बागेन पावलो कोरेतकारांक, कोलोसकारांक बरोवन ताचे विशीं तो जागृताय दिता. तो म्हणटा तुमचो भावार्थ हाचेर, ह्या सोडवणदाराचेर अदीक तीर जावन अदीक तो रिगून. आनी त्या पासून तो तुजो भावार्थ तो रिगो वयता आसतना मातसो चतुरूय तूं राव, कोण कोणे वाटेन कोणे कितें तुका दुसरी शिकवण कोणे घेवन येत, पूण तुजो भावार्थ ह्या सोम्या जेजूचेर तीर उरो. देखून मोगाच्या भावा भयणांनो ही जी शिकवण आमी आमच्या जिवितांत घेवन हो एकूच भावार्थ आमचो देवाचेर हो आमी अदीक तीर करून आमची वागणूक ही आमच्या भावा भयणां कशी जावपाक जाय तेन्ना ह्यो 3 उतरां म्हज्या मनांत येतात आमच्या नियाळाक, विच स्टार्ट्स विथ यू. पयली सुवातेर हुस्को. मोगाच्या भावा भयणांनो आमकां हुस्को एकदम गरजेचें. जे भाशेन आज आमी हो हुस्को दाखयता. आज आमी तिका काडूंक येवंक ना, आज आमी बोटां दाखोवंक येवंक ना, पूण आज आमी आमचो हुस्को दाखोवपाक आयला की आमकां हुस्को आसा आमच्या भावां भयणाचो, की आमकां ह्या भावां भयणाचेर पडून गेला आमचीच ती. कोणी हांगासर बसलेलो कोणाचो भाव आसूंक शकता, कोणी भयण आसूंक शकता, कोण आंटी आसूंक शकता, कोण अंकल आसूंक शकता. आनी ह्या पासून मोगाच्या भावा भयणांनो हो हुस्को जो आमी परतून जिवो करपाक जाय हें एकदम गरजेचें. कित्याक फुडें आमी ती आमच्या धर्मांतली भायर सरल्यात म्हणून आमची काळजां दारां आमी बंद केल्यात आसतलीं, फुडें ती चुकतात म्हणून तांचे निबा मारल्यात आसतली आनी ताका आमच्या संबंदांतले आमी तुटोवन दवरल्यात आसतली. ह्या आवयन आपल्या पुता कडेन आशिल्ले संबंद तुटोवन उडोवंक नात. इल्ले धीर जाले खरें, पूण तिणें ते काळजाचे हातोर धरून तरी सांबाळले. पूण आमी थोडे फावटी मोगाच्या भावा भयणांनो सारके सोडून दिता, सारकी टिका करता. तिवूय ते वाटेन वेतात, तांचेय आयकोपाक जाय आनी आमी हे वाटेन वेता. म्हणटच आमचो हुस्को म्हणटात तो थोडे फावटी आमी सारकोच दामून दवरता. एक जाप पासून करप ना, मागीर एक तोंडाक तोंड पासून पळोवंक ना. ते वाटेन येता जाल्यार ते हे वाटेन वयतले, ते हे वाटेन येता जाल्यार ते थंयसर रुती उडयतले, ते वाटेन खंयच्यान भोंवन येता म्हणटच हे भाशेन आनी कोण धांवतलो. हे भाशेन
आमचें संपूर्ण जिवीत जालां थोडे पावटी. हांव जेन्ना पातकूर कसो एके फिरगोजेन बेजमेंटाक म्हणून गेल्लो आनी बेजमेंटाक गेलो कडेन थोडे कडेन घरांनी थंय आसतात बेजमेंट करता आसतना एका वाड्या कडेन पावलो आसतना एकली बायल्यान बसलेली आसलेले कडेन तिणें बसल्या ती आहली थंयसर. हांवें बेश्टी जाप केली, म्हाका खबर पासूं ना ती बिलिवर म्हणून त्या दुसऱ्या जम्यान गेल्या म्हणून. बेश्टी बरें आहा म्हणजे म्हणलें ती बेश्टी आशिल्ली. मुखार गेलो, म्हजे बराबर कोण म्हाका घर दाखोवपा येता ती म्हाका सांगता, फादर तूं जाणा ती कोण ती? म्हणटी कोण? बिलिवर. कितें जालें? दोंगर पडलो, मळब कोसळ्ळें, वादळ मोडयलें. आमचे आज थोड्यांचे समज तसो बिलिवर आनी प्रोटेस्टंट. त्या पासून थोड्यांक मागीर सांगल्या पासून तितून आमी तितून चूक आसली त्या घरान येयना काय तितून दिश्टी पडलें जाल्यार देर धापे आमी वरते थोडे पण सांगिल्लें आसता तुमकां. पयस तर तेंगा तें बोगले धरना काय, तें बोगले घेयना काय. आनी त्या पासून आज हुस्को सांडून उडोवन आमी सारकी पयस गेल्या. ती आपणा भाशेन आमी तांचे भाशेन. पूण तांचे वागणुकीत आमी चोवच जाल्यार थोडे पावटी ती कितली हुस्क्यान बोललेली पळय. थोडी जाणां म्हाका सांगतात, फादर आमी इगर्जीका गेली येयली पण एक गुड मॉर्निंग ना, एक गुड नाईट ना, एक केशा ना, कांय ना. पूण तूं तेंगे तूं वचून नाचताय, गायन करताय, हातां धोताय, जाप करताय, खबर घेताय, बरें दिसता. तें हुस्को आहा. कोणूय जर तर वाड्यान तर मेळ जाय जाल्यार ती पयली येतली आनी काना सांगून येतली, कितें जाय जाल्यार सांग हांव आहा म्हण. पूण प्राधिकार पावला, पातकूर पावला, ही थोडे फावटी कारणां आमगेली. आनी हो हुस्को उणो जाल्ले कडेन थोडे फावटी आमी घुस्पल्ले कडेन आमी पयस दवरले. ते पासून मोगाच्या बाबा भयणानो हो हुस्को जिवो करुया, नो मॅटर वॉट इट इज. बट आमच्या फॅमिलीन ती आसत, वाड्यान ती आसत, हांगा वचत ती आसत कडेन म्हजो हुस्को तांचे सगळें गरजेचो म्हत्वाचो. दुसरे सुवातेर उक्तें मन. आय थिंक वी शूड ब्रॉडन आवर हॉरायझन्स. आज काल मोगाच्या भावा भयणां संवसारांत जियेतना आमी सगळीं एकामेकाची भावां म्हणटा तेन्ना आमचें मन उदेशें करूंक जायना चलपाक. आमची पवित्र सभा रूंद. आनी त्या पासून तुमी पळयतले आमचो पाप सायब फ्रांसीस वॉन्ट्स टू इन्क्लूड एवरीबडी. तो सगळ्यांक वेगळूंक सोदता, सगळ्यांक बोगले काडूंक सोदता. देखून थोडे जाणांक पासून ती भिरांत जाल्या फाल्यां बायलो पाद्री जातल्यो काय, फाल्यां कोण ते लेस्बियन म्हणटात ते होमोसेक्शल्स म्हणटात ते हे सगळ्या इगर्जेंत येतले काय, फाल्यां साक्रामेंत म्हणटात तोय निवतलो काय. आमची जायते वेळाची भिरांत थोडे फावटी असली जाता की आमकां भिरांत येता. पूण भावार्थ मजबूत आनी त्या पासून उक्तें मन, तांकां घेवपाचें मन, तांचे सगळें वागणूक दाखोवपाचें मन, हें उक्तें मन पवित्र सभेचें पळय देव आज उक्तें करता. सगळे सगळे बाबा ती सगळीं एक जावं, सगळीं एकठांय येवं, सगळीं बरोबर येवं, एक हिंड, एक गवळी, हें म्हाका जाल्लें जाय. तें केन्ना जातलें? जेन्ना आमचें मन उक्तें, आमचें मन उदार. ते बारीक मनान आमी गेले जाल्यार मोगाच्या बाबा भयणानो तें मुखार पावना. आनी त्या पासून आर वी रेडी टू ब्रॉडन आवर हॉरायझन्स? आर वी रेडी टू ओपन आवर मायंड्स? आमचें विशाल मन करपाचें आमकां आमचे पवित्र सभेचें वाडटा तशी वाडटा घेवपाची शिकवण घेवंक तयार आसा आमी. लूक एट वॉट वॉज आवर चर्च बिफोर व्हॅटिकन कावन्सील सेकंड. एक वेगळे तरेन चलताली ती. व्हॅटिकन सेकंड कावन्सील जातूच आमच्या पवित्र सभेची दारां जायते भाशेन उक्तीं जालीं. हे आयज तें कितें आमी समोरून पाव हे भाशेन व्हॅटिकन सेकंडा पयलें जायनासलें. पाद्री फाटीं करून कडेन कोणाक मीस समजनासलेलें, लातीन चलतालें. कोणा तातूंत बाबडे रोजराचें कोण घेवन येतालें थंयसर. आज हातूंत आमचें जिवीत आसा, आमची समजिकाय आसा, आमची भाशा आसा. आनी हे उक्तेपणाक लागून आज पवित्र सभा पळय कितली वाडल्या ती पळय, कितली ती रूंद जाल्या. कित्याक हे उक्तें मन, हे उक्तें, पूण हे सगळ्यांक बरें लागना. आनी त्या पासून आमी पळयता आयज पासून बिलिवर्सूच कित्याक आमी कॅथलीक फॅनेटिक्स नात तरी, आमी आज कॅथलिक्स एके वाटेन वचोंक नात तर. थोडी आहाय ती कॉन्सेक्रेशना टायमार दिन गायला उठताय तर ती दिमिंगान आसताय. आमचे बाबा जात तेदो उठताय ती खुशाल शिकले काय ती. थोडे आहाय ती आमचे बाबा म्हणटात हात जोडपाचो आता हात उक्ती करतात हे खुशाल शिकवलेले तर ती. थोडी मिसाक येता आसतना ह्याव घाल येताय साहेबा ओय बरें वायट, पूण ते खंयची काय ती शिकवण ती. थोडी जिबेचेर घेतात, हाताचेर कुमल्यो घेवपाक जायना ते कोडे. आनी हाताचेर तर कुमल्यो दीत जाल्यार ना, जिबेचेर जाय तेंकां जिबेचेरूच. थोडी दिमी घालून कुमल्यो घेतात. ही सगळें शिकवण वायट म्हूण सांगना, आमचें मन सांगता. लूक एट हाव वी लूक एट द सॅक्रमेंट्स थोडे फावटी.
आर वी नॉट फेनेटिक्स, आर वी नॉट ऑर्थोडॉक्स? आनी त्या पासत म्हाकाच्या प्रमाणे उक्तें मन पवित्र सोबेतान जेजू उक्तें दाखयता ती सगळीं हेच जावं सायबा, म्हाका सगळ्यांचो हुस्को आसा, सगळीं म्हजे बरोबर येवपाक जाय, हें मन आज आमी आपणावंक वावरुया. आनी तिसरें उतर येवं म्हणटात तें उतर देवाचें. हे देवाच्या उतराची मोगाच्या भावना आज आमी अदीक खोलाय घेवंक वावरुया. दॅट इज वॉट इज इम्पॉर्टंट. वन ऑफ द स्ट्रॉंग कॅरेक्टर्स हांव म्हणटलो आसलो हे आमच्या काथोलीक पुरुषांच्या भायर सरलेलेंचे पवित्र पुस्तक. ती पवित्र पुस्तक घेवन भोंवताय, पवित्र पुस्तक ती वाचताय. आपणाक जाय तेच गोटे थोडे पावटी उजार करता आसतले, पूण आमकां थोडे पावटी तांकां जबाब दिवपाक जायना, बिकॉज आमची ओळख पवित्र पुस्तकाची पळकी ओळख. पूण हांव देवाक आर्गां दिता. आयज जायत्या जाणांनी पवित्र पुस्तकाची ओळख घेतल्या आनी त्या पासत असल्या भावां भयणाक समजावंक आयज जायत्या जाणां कडेन जाता. हें गरजेचें. आज जेन्ना पवित्र सोबेची शिकवण आमच्या मनांत येता तेन्ना फुडें पवित्र उतराची शिकवण घेवपाक फुडें आमी तातूंत आज भर घेवपाक जाय. आनी त्या पासत वेनेवर देर आर सेमिनार्स टू लर्न मोर अबाउट द स्क्रिप्चर्स, जेन्ना व्हडल्या गोंया कडेन क्रूज मिलार थोडे पावटी जातात, टू लर्न मोर अबाउट आवर थियोलॉजी, फोर्स करपाक पडटा. वच गो बाये, वच रे बाबा, फोर्स करपाक पडटा पवित्र सोबेच्या शिकवणेची. इल्लें कितें कोणाक सांगतलो जाल्यार पाद्रीकाराक चिंतू पडा कोणा धाडपाक काय. आनी कोणू जर तो बरो मनीस तरी तो दिलो, फादर जाय काम आहा जायना थिंगा 2 दीस 1 दीस कोण रावतलो, कोण वयतलो थिंगा. पूण खरेंच पवित्र सोबेची पवित्र उतराची ओळख आमी घेता काय तशें. आनी त्या पासत आमच्या घरांनी आज खरेंच जायत्यांनी बायबल एंत्रून केल्लो आसा, बायबल उक्तो केल्लो आसा. तेरसा उपरांत आमी बायबल वाचता, एकदम बरी वस्त, पूण तितल्यानूच काबार जायना. अदीक शिकोवंक हे भाशेन कित्याक काय, हे भाशेन कित्याक जालें काय, हे भाशेन जेजू कित्याक उलयलो काय, हांगासर मिलाद जाताना जेजून ताका कित्याक आपयलो काय, दुसरे कडेन तो थंयसर गेलो कित्याक काय. हे सगळें जाणा जातलो जाल्यार उक्तें मन गरजेचें, ओळख घेवपाक गरजेची देवाच्या उतराची. आनी त्या पासत मोगाच्या बाबा म्हणलें हें आज आमी आपणावंक घे. आमी इल्लेशें घेवन बसले कोको मेमा कसो. आनी इल्ल्यांतल्यानूच आमकां आमच्या देवासा आमकां फुल्ललें जाय. आमकां फकत भायलो गणगण जाय, भितरली खोलाय आज उणी जाल्ली आसा. देखून तुमी पळयात आज आमकां फेस्त म्हणल्यार कितें तरी हें पळय हसलें फोगेट्यो. जरी तर आमी जरी तर समाजाचेर इल्लेशें कितें तर परिणाम पडटात म्हूण बाबा तें मातशें उणें कर रे म्हणल्यार जाता. हे फादर तें ताका हातलाय नाका तें आमगेलें पुरुसा मातशें एश तेशी हालोवपाक जाता. आनी एश तेश तरी कोणें उलयत जाल्यार तो माणसू घेवन घरा घालूं येतलें. तूं कितें शिकपा येता आमकां उडो आहा म्हाका पासून तूं आतां येयलो मरे, तो येयलो गेलो, आमी हिंगाचे, तूं आमकां शिकय नाका, तूं आमकां सांग नाका. असो जालो ना काय आनी असो जायना काय. ही पवित्र सोबेची शिकवण, हे देवाची उतराची खोलाय म्हणटात ती आमची. पवित्र सोबेची शिकवण घेवपाक जाय म्हण जाल्यार आमगे लोक चोय जायना. पूण आज थंय सायबीण मागीर जल्मा फेस्त आहा तें बालांकीर सायबिणींगे केलो आहा. कितू जाणांगे दारात नोयन चलनाय, कितू जाणांनी आज ते बालांकीर सायबिणी पुजा केली ना. सायबीण एकू म्हणटाय हो एकूच ती सायबीण, पूण ते फेस्त सायबिणाच्या जल्माचे आमच्या गोंयांत ती सोय नाहलेली. आमच्या भुरग्यापणार आमी फुलां घेवन सायबिणीच्या पांयाशी वचून तिची जल्माची परब तितूंत आमी आमच्या भावा समोर उरतले. पूण आज फेस्तां जाय, हावड्यो जायो, देवासा वायट म्हणना, पूण आमची थियोलॉजी खंय पावल्या काय, आमच्या भावार्थाची खोलाय म्हणटा ती खंय पावल्या काय. दादल्यांक तर तूं सांगू येता फुटसाको लादी ना म्हणून, आनी तांकां तर तुजो कळटा इल्ले कोपा मेट म्हणून तूं वचून चोय कितू दादले आसताय ते. पूण त्या घराको तेरसा आसताय ह्या दादल्यांक बाबा यो रे इल्ले इगोरचे खंय बरी शिकवण आहा, एक सेमिनार आहा अद्देवराचें तें म्हणल्यार ते येताय थिंगा. पूण त्या फुटसा लादली कडेन पूज करून आहाय ते थिंगा आसताय ते थिंगा. ते 2-3 जाण आहाय ते मोठे 4-5 जाण आहाय ते हाटला रावन आसताय थंयसर इल्ले कोपा मारपाक थंयसर. ही देवासा आमगेली. आनी अशे तरेच्यो वस्तू उलयले तर जाल्यार आज आमकां भावार्था कांडो लागलो जाल्यार ही भावा भयणाक पवित्र सोबेतल्यान भायर सोडची नात कित्याक काय, कित्याक तांकां पवित्र सोबेत कांय मेळना. देखून मोगाच्या भावा भयणांनो आमी जिवी जावया. हांव हाचेर मेळ करता आसतना म्हजें काळीज थंडटा. हांव कोणाक तिका दाखोवंक म्हणून येयना, बट आय ऑल्सो हॅव पर्सनली मेड अ रिफ्लेक्शन ऑन दीस. बिकॉज समटायम्स मे बी वी आर ऑल्सो एट फॉल्ट. सगळे पावटी हांव म्हणिना, थोड्यांक जाय आमच्या पाद्रींनी आपणाक जाय ते भाशेन केलेलें. हांव फिरगोर्देच्या वांगडी न्हू ताचें कितें फुलसां आहा न्हू, चेड्याचें काजार चेडवाचें काजार म्हणल्यार ते भाशेन जावपाक जाय.
कितें तरी एक तरी वांकडें तरी सांगलें बाबा ना अशें करून नाका सगळें एक तें म्हणून सांगिल्लें जाल्यार तांकां तो राग येता मागीर बातिजाक तेंच जाय ते भाशेन आनी असले तरे फावटी कारणां कितें लागून जाय दिसान गेलो हांवें जाय तितल्यान तुमी सांगतली हांव पाद्रीक लागून हांवें धर्म सोडला म्हणून पाद्रीन म्हाका अपमान केलो पाद्रीन म्हाका इन्सल्ट केलो ओय मिसाक येयला मोबायलाचेर आहा थिंगा एक जाप काडली आवय इन्सल्ट केलो खबर गांवांक पाद्रीकान ताका तापयलो म्हूण पूण केल ती चूक म्हणून उलयतली भोव थोडी आहात बाबा तें कितें केलें तें सारकें केलें ना तें म्हणून पूण चड जाण उलयतली कितें आल्तराचेर रावन त्या पाद्रीकान ताका पळय शडाप केलो म्हटली हें उलोवप आमगेलें बाबा मिसाक येयला ती चूक न्हू काय मोबायलार उलोवपाची ती चूक न्हू काय आनी त्या पासून मोगाचे प्रमाण आमचे शिकवण म्हणटात तातूंत आज आमचो भर देखून आज हो नियाळ आमकां उठयता कोण आमकां सांगयता कोण आमकां इल्ली कितें उचांबळे हाडटा कोणे कोण इल्लीशी कोण तिडो फुडें हाडटा देवाच्या आत्म्यान जरी तर सगळें तर जाता देवाचें उतर तें दोनूय वाटेनी पांच रुले म्हणटात ते कोणे न्हिदायतल्याक उठायता आनी उठलेल्याक कोणे ते न्हिदायता उबी रावया आनी ह्या वेळार कांय आमच्यो गोरच्यो मागणी बापा मुखार दवरुया तूं खडप आनी ह्या कडपार हांव म्हजी सभा बांदतलों आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी खोडसरून गेल्ल्या आमच्या भावां भयणी सवें ओदीक मोहीम पास दाखोवंक आनी पवित्र सभेची शिकवण दिवन तांकां परतून जेजूच्या हिणांत हाडूंक बापा लागीं मागुया चोर येता तो चोरूंक आनी दुस्फोट घालूंक आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी लोकां मदें धर्मा नांवान फुटी घालिना जावं तशेंच वेगवेगळी निबा लावन नागरिकांक मदें दुस्फोट घालिना जावं संविधाना आड वेता थंय पयस करूं पोरजेचे बरेपणा खातीर वावरूंक बापा लागीं मागुया जेजो मस्तक आमी सांदे जेजो दाग वेळ आमी फांटे सगळ्या पवित्र सभेच्या वांगड्यांनी जेजू मस्तक म्हूण वळखून आनी ताका चिटकून रावन आमी जेजू दाग वेलीचे जिवे सांदे जावं देव कृपेची फळां दिवंक वावल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया तुमी वचूंक सोदतात जेजू सांगता तें तांकां कठीण लागलें देखून ती ताका सोडून गेली पवित्र सभेची शिकवण जायत्यांक कठीण लागता तांणी आपली मनां उजवाडूंक आनी जेजूच्या हिणांत पोरो दिवंक बापा लागीं मागुया स्वर्गीचे मोगाळ बापा कांय उचाललेली मागणी तशेंच आमचे कांय आसा मनांत आसलेले आवंडे हुस्के खुंती आमी तुज्या पांयाशी दवरता तुज्याच विस्वासान तुज्या पांयाशी हाडलेली मागणी तुवें आयक तुजी खुशी तर ती आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं Amen. Bana, third Jagadar Gita, C18, page 36.
पितो आमची मदत समर्पया आत्मिक उदया पत्रा आमची बोया बोया आत्मिक ताकद स्पिरिता आम्ही आमची जिंकूया Stare come palpita Più mia bisogna म्हज्या भयणी बाबांनो हे मोर्चांनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुझ्या हातले बलिदान आपल्या मनात आनी पयलीं आमच्या नाते पवित्र सभेच्या जगावा सर्वेस्पोर मागून घेऊ मोहिमेवंत देवा आमच्या बापा तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिश्ट घाल अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारूया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काणी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा तीर बोरवेशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता देगुनाथान देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें हो तुमी समज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवणच्या तोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें तुमी समज घेयात आनी खातले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समज मनशां पासत ते वाडवतले
हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavatacho kutpurkutuya सुन्याची तुझे मनोरमी सुवार्ता तुझे पूर्वजीव पुराणी पुरवठा तुझ्या येण्या कामी होत वेगळा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर दिसतालोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ले समेस्तांक तुजे पुरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ह्या वेदे भोंवतणी जमा जाल्ल्यांची आनी क्रिस्ताच्या एकवटांतली भायर सरल्यान तेवूय आमच्या बाबा भयणांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माय सांगाती, बागेन जुजे तिचो पोती, बागेन दौरमदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर. बागेन जुजे वास, बागेन फ्रांसीक शावियरा सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. अपुरबायेच्या बाबा भयणांनो जेजून केल्ले हे मागणे बापा ती सगळी एक जावं हे साकार जातले जाल्यार आमचें मन उजवाडांक जाय. आमचो बावाट मजबूत आसपाक जाय. आमकां हुस्को आसपाक जाय. जो हुस्को देवान दाखयलो आनी सगळे खातीर तो मेलो, सगळ्यांचे सोडवणे खातीर ताणें प्राण सोडलो. तर आमी आमचोच बावाट मजबूत कर म्हूण मागता आसतना जी पवित्र सभेच्या एकवटांतली भायर सरून गेल्यान ते आमच्या मोगा उद्देशी, आमच्या हुस्क्या उद्देशी, आमचे भावार्थ उद्देशी परतून येवं म्हूण मागून जेजून शिकयलेले मागणे बरोबर म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरदार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळ्ळेन पळोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराच्या जो क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाचून ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जी येताय आनी राजभोग चलयताय सासनाच्या सासनांक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माये मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. बापा ती सगळी एक जावं. हे सपन साकार करचे खातीर कुर्सार आख्ख्या मनशा कुळाचे सोडवणे खातीर ताणें प्राण सोडलो. देवाची शिळी
संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. पूण तुज्या एकाच बळान भलायकी मेळटली. Cristo, प्रसाद गीत मोगा वांटप गिताचो अंक D32, page 64.
प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फोड फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तो जे खुणे रुपान आमी समोर रमून घेतला ते ह्या जिवितांत स्वतान आनी सरकार सुपूर्णायेन आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातसो बसूया. पयले सुवातेर आयज आमचे मदें आसा तो फादर आल्बान, डायरेक्टर ऑफ फॅमिली सर्वीस सेंटर. ताका कुटुंबा विशीं जायते वळख आसा. जायते तेंप ताणें कुटुंबाचे अपोस्टलादान काम केलां आनी आतां तो डायरेक्टर जाला. देखून उर्बेन देवाच्या तर्फे वटूंक आनी बरें शिकवण दिवंक तो एकदम सुटसुटीत आमचें मागणें ताणें आयकून घेतलें आनी हांगा आयलो. देखून आमी ताका दिनवासता. म्हजें नांव हांव ताका दिनवासता. आनी आयज आमचे घरान वानेल्यान माड्याल आमच्या भयणां आनी भावांनी हांवें मांडून हाडलां. तांचेर देवाचो आशिर्वाद. आनी फाल्यां फातरी गेल्यान कपेलवाडो मांडून हाडूंक. उबी रावन आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. पवित्र सभेचे कोण सोडून गेल्ल्या त्या भावां भयणां सगळे हुस्को दाखोवन आनी आमचोय भावार्थ आमी तीर सांबाळूंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Gras corin puro. Gesù, Gospodinca Latuso, Kazak Sudo Salub Bogdagitlo, Mutu Zaci Saluj Zalaturo, Dadus Pai, Milut Vichapapro, Gesù Doja Povina Vasarki, Vodu Songi Koi Suros Nagauci, Volvi Udodona Plina Gauci, Tulokcito Monap Na Upsoci. दोन वर्स म्हणून बरें मग सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. प्रार्थुया. सर्वप्रभेदार देवा, प्रितीच्या बापा जेजूच्या पवित्र नांवांक आमी मान दिता. त्या नांवान तुवें आमची सोडून केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण चाकून दादोशी जावंक आनी स्वर्गांत तुजी आमच्या बापाचे घरा आनी बासलोले संतोशी सोपून भोवती चोरूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. देवाचो दार सदां काल आमचे ताय आसो. सोबत रावुया. बाळक जेजू पिताचो अंक H2.
sama sobe stato poso moranoki plato sotto sama sobe stato poso moranoki plato Baruch Jesu So